आधी पहिली जाल्ली आमचे इश्यू आसलेले आमचे ते बऱ्या पडटाले तुम्ही घेवना कळ्ळें न्हू सो आमची मागीर हे उरले आमचे उरले कळ्ळें तेच तुमी जाता ते तुमी कित्याक घेवना कितें वॅलीड रिजन आसलेले कितें तुमकां कसले कितें आसलेले जावं आनी कितें आसलेले जावं व्हिडिओ तुमकां ऑर्डर दिल्ली मात लेट घेया कितें तुमी व्हिडिओ सिंपल सांग आनी कांयच जाता मदत किती आहे ना तू एक आरटीआय माग आणि जे मिटिंग काम किती तुम्ही अरे लोक हांगा ग्रामसभा येयले आणि ग्रामसभा कित्याक पोस्टपोन जाली कित्याक तुम्ही आरटीआय लोक कित्याक ग्रामसभा आनी घेयी नाका आमी कितें जाय पळय सगळें आरटीआय ऑब्जर्वर न्ही हे सर ऑब्जर्व करता तुमी सर म्हाका प्लीज एक तुमकां म्हाका एक क्वेश्चन करपाक सर एक्झॅक्ट तुमचें सर काम कितें अशें रिपोर्ट म्हळ्यार कितें जाता ते रिपोर्ट दिवपाचो सो प्लीज तुमकां रिक्वेस्ट करता एक जाता तो सारके रिपोर्ट दिया तुमकां तुमी उलयता सर उलयना सर तुमी ऑब्जर्व करा हय तेच तेका लागून सर तेका लागून सांगले तुमी सारको ऑब्जर्व करा आनी रिपोर्ट कितें आसा तो सारको दिया इतले रिक्वेस्ट करता तुमकां कित्याक पळय हांगसर आमचे इश्यू हांगा सॉल्व जायना आतां आमी सिंपल क्वेश्चन केलो ग्रामसभा कित्याक पोस्टपोन जाली पोस्टपोन आनी 5 म्हयने कित्याक घेवना सिंपल क्वेश्चन आसा तर आयकय म्हाका एकूच तुमी एक्सप्लेन कर कित्याक केली तो तेंचे कडेन वॅलीड रिजन ना ते आमकां सांगता आरटीआय घाला आनी मागा आमी ग्रामसभेक हे लोक येयला आरटीआय घालपाचे जाल्यार ग्रामसभा कित्याक जाय सो म्हाका आनी क्लियरली आन्सर जाय नोव्हेंबरात जाले मरे डिसेंबर जानेवारी फेब्रुवारी मार्च जाले हो एप्रील 5 म्हयने जाले कॅल्क्युलेशनूय कळना केन्ना काडल्या पळय 2-3 ग्रामसभा हे सांगा रे क्लियर सरपंच म्हाका तूं सांग नोटीस सरपंच सगळ्यांक क्लियर करता सरपंच सांगा सरपंचाक तशें प्रोविजन ना प्रोविजन अरे म्हाका जाय अरे म्हाका कोणा कडल्यान आन्सर जाय तो आमी सांगू न्हू म्हाका कोणा कडल्यान आन्सर जाय तो आमी सांगू न्हू अरे अरे म्हाका कोणा कडल्यान आन्सर जाय तो सांगता ज्या मनशालो त्याचो वाडाचो जर इश्यू येयलो तेका आन्सर करूं न्ही तो हांचो सरपंच न्हू सगळे आख्खी 9 वाडाची घेवपाक सगळे सरपंच ग्रामसभा वाडयनाका इश्यू करनाका हांवें तुका सिंपल पळय हांवें तुका सिंपल क्वेश्चन केला आमी काय उलोवना आमी जाग्या वयल्यान हालवना आमी जाग्यार बसून तुका क्वेश्चन केला सिंपल ग्रामसभा पोस्टपोन कित्याक केल्या ग्रामसभा कित्याक घेवना सिंपल सांग मरे आमचो
आम्ही थंय उदक तुम्ही आता तुमचे करेन फॉर्म पळय मेन कशें आसा आमी पयलीं जे आमी फाटले ग्रामसभेन जे प्रश्न निर्माण केल्ले हे खंय तरी आयज आमकां अशें दिसता की हे ग्रामसभेक हे सॉल्वूच जायना आमचे इश्यूज सॉल्व जायना सो पयलीं आमी ते क्वेश्चन केल्ले आनी जी ग्रामसभा ही 5 म्हयने कित्याक घेवना हेजेर आमी तांकां क्वेश्चन केलो आयज तुमी पळयल्लें आसा मिडियान की त्या सरपंचा कडेन जो एक्टींग सरपंच आसा हेजे कडेन आयज आन्सर ना कित्याक मुखार व्हेल्ली ती आनी कित्याक ही परत एकदां ती पयर एक डिक्लेअर केल्ली तेन्ना परत पोस्टपोन केली हेय तेंचे कडेन आयज आन्सर ना आयज आमकां कळटा की ही जी ग्रामसभा जी हांगा जाता ही फक्त हांगा येवन लोकांनी उलोवपाचें आनी घरा वचपाचें हें जाल्लें आसा आयज आमकां कितलेशे इश्यू आमी हायलायट करून दिल्ले आसा जे ड्रेनेज जावं जे पयलींचे जे एक स्पॉटांचेर कॅमेरा घालपाचे खुबशे इश्यू आमी परत हायलायट केल्ले आनी आयज आनीक जो इश्यू येयलो जो म्हणटा तो एक दुलबानगरच्या ज्या लोकांक उदक जाय म्हणून एक प्रपोजल येयल्लें आसा आनी ते परत एक म्हाका दिसता एक पंचाचो एक षडयंत्र आसा हो परत हांगा खंय तरी उलाढाल करपाची म्हाका दिसता मे बी तांकां जे कॉन्ट्रॅक्टरान जे पयशे दिल्ले ते परत रिटर्न करपा लायल्या म्हणून हे खंय तरी ह्यो उडी मारपाच्यो चाली आसात सो तेन्ना आमी क्लियरली तांकां एक सांगलें आसा की 2024 एक दुलबानगर आनी कस्टमरांची सरावंडींग एरिया आसा तांकां उदक दिवपा खातीर एक प्रपोजल PWDचो आसलेलो जो उदक जे सावलेचें उदक टॅप करून तांकां ते बुस्टर पंप लावन उदक ते सप्लाय करपाचो आसलेलो आनी तो खंय तरी फक्त NOC खातीर खंय तरी हो होल्डार उरलेलो आसा प्रोजेक्ट तेजी सगळे प्रोसेस जाल्लो आसा सो आमी तांकां क्लियरली सांगलो आसा की तो जो प्रोजेक्ट आसा हो रिवायव करून तेजेर स्ट्रेस घालून तो मुखार व्हरोन ह्या लोकांक उदक दिवपाक जाय आमची एक ठाम मत आसा की ते दुलबानगरचे लोक आनी कस्टमर लोक आसा तांकां खरेंच उदक पावपाकूच जाय हे आमकांय बीन आनी आमी जे सगळे मिराबाग लोक आसा हे सदांच तेंचे फाटल्यान आसतले पूण अशें न्हू हे तेंच्या नांवार हे उदक खंय व्हरोन विकपाक न्हू हेंचो प्रयत्न तो आसा सो आनी तो आमी केन्नाच मुखार येवपाक दिवचो ना आमचो एकूच आसा की आयज आमी ग्रामसभेक सांगला की तो जे खंयचे प्रपोजल येता ती प्रपोजलां हांगा एक्सेप्ट जावपाक जायना जो पयली प्रपोजल आसा तेजेर स्ट्रेस करून तो प्रोजेक्ट मुखार वचपाक